नमस्कार. गोयान जायते खडेगाड राजकारणी जावन गेले, ज्यांच्यानी राजकारण मोठ्या प्रमाणात गाजयले आपल्या कर्तृत्वान, आपल्या वेगवेगळ्या राजकीय शैलीन. आणि ह्याच गोयच्या राजकारणातले एक महत्त्वाचे नाव म्हणजे प्रताप सिंग रावजी राणे. प्रताप सिंग रावजी राणे हांच्या नावावर एक विक्रम फक्त गोयानूच ना तर देश पातळीचेर सुद्धा असा, तो म्हणजे सलग 10 फावट निवडून येऊपाचा पराक्रम ताणी केलो. पहिलीचो 70 व 1 मतदारसंघ आणि मागीर उपरांत 70 जेन्ना 2 मतदारसंघ झाले, वाळपय आणि परये, त्यांना मागीर ते परये मतदारसंघात शिफ्ट झाले आणि थंच्यान ते सेगीत वेचून येतात. फक्त होच एक विक्रम त्यांच्या नावावर ना जाल्यार दुसरो सुद्धा विक्रम एक त्यांच्या नावावर असा, तो म्हणजे गोयचे सगळ्यात चढ काळ मुख्यमंत्री पद भूषयिल्ले असे हे राजकारणी. म्हाका दिसता साधारण 19.5 वर्सां ताणी गोयचे मुख्यमंत्री पद सांबाळा. प्रताप सिंग राणे यांची राजकीय कारकिर्द ही येदी व्हडली असा जी फक्त गोयानूच ना तर देश पातळीचेर सुद्धा खूप महत्त्वाची अशीच असा. दुसरी गजाल म्हणजे प्रताप सिंग राणे हांणी जेन्ना आपले 19.5 वर्सां काळ मुख्यमंत्री पदाचो जेन्ना ताणें सांबाळलो, ताणें जायते महत्त्वाचे असे निर्णय घेतले, जायते बरी विधायक कामां सुद्धा त्यांच्या काळान मोठ्या प्रमाणान झाली असे हे गोयचे एक सगळ्यात व्हडले असे राजकीय नेतृत्व. गोयच्या राजकारण्यातले भीष्माचार्य अशी सुद्धा तांकां उपाधी जी आसा ती मेळिल्ली आसा. आतां हें सगळें सांगपाचें कारण कितें तर प्रताप सिंग रावजी राणे हांचो हो सगळो राजकीय कारकिर्द जी आसा ही जायते जाणांनी कितलेशेच फावट अशें उलोवन दाखयलें की तांचे ह्या राजकीय जिवनाचेर किंवां तांचे एकंदर जिवनाचेर वाचपाक मेळचें आनी ते खातीर खंय तरी एक तांचें आत्मचरित्र हें येवचें. पूण आजून पर्यंत तशी काय तशें तांचे आत्मचरित्र येवंक नासले. पूण आतां एक महत्वाची गजाल आनी बरी गजाल आमी तुमच्या फुडें मांडटात ती म्हणजे प्रताप सिंग रावजी राणे हांचें आत्मचरित्र हें आतां प्रसिद्ध जावपाचें आसा, ताचें प्रकाशन जावपाचें आसा. आनी प्रताप सिंग राणे हांचो सगळो जिवनाचो, आयुश्याचो आनी तांच्या राजकीय कारकिर्दीचो एक जिवनपट हो आमकां सगळ्यांक वाचपाक मेळटलो. मेकर ऑफ मॉडर्न गोवा, द अनटोल्ड स्टोरी ऑफ प्रताप सिंग राणे बाय विजयादेवी राणे हांचें अशें ह्या तांच्या आत्मचरित्राचें नांव आसा. आनी म्हाका दिसता विजयादेवी राणे म्हणजे तांचे ज्यो सौभाग्यवती आसा तांणी हें तांचें पुस्तक बरयलां. ह्या पुस्तकाचें कवर आमी हें तुमकां तुमच्या फुडें हांगासर हाडलां. म्हाका दिसता एक म्हत्वाचें अशें हें आत्मचरित्र गोंयच्या एकंदर राजकीय व्यक्तिमत्वातली जी आसा तेतूतले हे प्रताप सिंग राणे हांचे. लोकांक म्हाका आमकां जी सुत्रां कडल्यान म्हायती मेळटा ते प्रमाण हे आतां तांचो 28 जानेवारीक जो तांचो वाडदीस जावपाचो आसा, त्या वाडदिसा दिसा ह्या आत्मचरित्राचें प्रकाशन जातलें अशी म्हायती मेळटा. आनी हो वाडदीस अंदू वर्सा मोठ्या दबाज्यान जातलो, दबाज्यान करपाचो प्लानूय थारला अशेंय आमकां कळटा. तर अशें हे प्रताप सिंग रावजी राणे जे हांवें जशें आदी तुमकां सांगलें जायत्यो भितर इंट्रस्टींग गजाली पळोवपाक आनी वाचकांक वाचपाक मेळटल्यो, राजकीय विश्लेशकांक वाचपाक मेळटल्यो अशें ह्या एकंदर तांचें जें आत्मचरित्र येता तातूंतल्यान आमकां कळटा. जायतीं सरकारां तांच्या काळांत घडलीं, जायतीं सरकारां पडलीं, कितल्योश्योच राजकीय घडामोडी, अंतर्गत राजकीय घडामोडी सुद्दां तांणी आपल्या स्वतःच्या दोळ्यांनी पळयल्या. ह्या सगळ्या फाटल्या इतिहासाचो, गोंयच्या राजकीय इतिहासाचे एक महत्वाचे असे शिलेदार आणि साक्षीदार म्हणून प्रताप सिंग रावजी राणे हांच्याकडे सगळे जाण पळयतात. आयज पर्यंत म्हणजे म्हाका दिसता पयलीं मोगो पक्षान प्रताप सिंग रावजी राणे हांणी आपली कारकिर्दीची सुरवात केली. 1972 ते कॅबिनेट मंत्री झाले, कायदा मंत्री झाले, त्यांना एकदम युवा मंत्री अशी त्यांची वर्णी लागिल्ली. भाऊसाहेब बांदोडकारा पासून ज्या मनशान राजकीय सरकारां भितर वांटेकार जाल्ले अशे हे प्रताप सिंग रावजी राणे. भाऊसाहेब बांदोडकर आसत, मागीर शशिकलाताई काकोडकर आसत आनी मागीर स्वता ते मुख्यमंत्री जाले. आनी आतां पर्यंत तांचो राजकीय सहभाग जो आसा गोंयच्या राजकीय वर्तुळांत तो म्हत्वाचो आसा. फक्त फाटली विधानसभा वेंचणूक जी आसा ती तांणी लढोवंक ना आनी तांच्या परये मतदारसंघांतल्यान तांची सून डॉक्टर देविया विश्वजीत राणे हांणी वेंचणूक लढयली आनी ते निवडून आयल्यो. तर पराभवाचें तोंड ना पळयल्लें अशें गोंयचें एकमेव राजकीय नेतृत्व जें सलग 10 फावटी निवडून येयलें,
सगळ्यांत चड काळ गोंयचे मुख्यमंत्री पद भुशोवपाचो मान तांकां मेळ्ळो आनी फाटल्याच विधानसभा असेंब्लीन ते रिटायर जाले, पूण थंय विधानसभेन सुद्दां तांणी आपली 50 वर्सांची राजकीय कारकिर्द केली आनी तांचो थंय खास भोवमान सुद्दां विधानसभेन जाल्लो. तर अशा ह्या राजकीय व्यक्तिमत्वाचे आत्मचरित्र आतां प्रकाशीत जाता अशें आमकां कळटा. आनी तांचो 28 जानेराक जो वाढदीस आसा, म्हाका दिसता 85 वर्सां ते ह्या दिसा पदार्पण करतले अशा ह्या दिसा तांचे राजकीय आत्मचरित्र येता. आनी सगळ्या जाणांक उमळशीक आसा, जायत्या राजकीय विश्लेशकांक, राजकारण्यांक आनी सामान्य लोकांक सुद्दां ज्यांच्यांनी प्रताप सिंग राणे हांचो कार्यकाळ पळयला, तांचें ॲडमिनिस्ट्रेशन पळयलां, त्या भायर जायती ऑफिसरांनी तांच्या वांगडा लागच्यान काम केलां, अशे सगळेच जाण ह्या आत्मचरित्राची वाट पळयत आशिल्ले. आनी आतां निमणे कडेन हे आत्मचरित्र जें आसा तें प्रसिद्ध जाता आनी ताका लागून तेची उमळशीक, ते वाचपाची राजकीय घडामोडी लागच्यान ज्यो तांणी स्वता आपल्या तोंडान थंय तांचें वर्णन केलां आसतलें तें वाचपाक सुद्दां सगळे जाण आतूर आसात आनी वाट पळयतात.